कारवार न्यूज तुमगेले स्वागत करता। कार पलटी जावन चालक जाग्यार मरण पाविल्ली घटना चित्ताकोला पोलीस स्टेशन क्षेत्रात सोमार मध्यरात्री घडली। कारवार तालुकाच्या चित्ताकोला ग्रामपंचायती भागात येवचे होसाळी क्रॉस लागीच्या पेट्रोल पंपासमोर सोमवार रात्री 2 घंट्या सुमार घडिल्ल्या कार अपघातात कार चालकाले मरण झाले। मृत व्यक्ती कारवार पोर्ट कॉलनी लागीचे वासी 31 वर्ष वयाचे राहुल सुहास किंदळकर अशें कळ्ळें येयलां। राहुल हळयाळच्यान येतालो। ह्या वेळाचेर कार पलटी जाली आनी जाग्यार राहुल मरण पावलो। जाल्यार अपघात घडूंक कारण कितें हें कळ्ळें येयलें ना। गोवा खासगी कंपनीत उद्योग करचो राहुल गेल्ल्या 2 वर्सां फाटीं लग्न जाल्लो। सोमारा सकाळीं आपल्या दोस्ताली कार घेवन हळयाळ गेल्लो अशें कळ्ळें येयलां। जाग्यार चित्ताकोला पोलीस येवन प्रकरण दाखल केलां। ह्या मार्गान दिवसाक एक बस मात्र संचार करता। ह्या कारणान शाळा कॉलेज विद्यार्थ्यांक त्रास काडचे पडता। जोयडा तालुकाच्या उळवीच्यान कितलेशे विद्यार्थी सद्दी जोयडात येतात, तशेंच कुंभारवाडा येतात। जाल्यार ह्या मार्गान सकाळी 1 आनी सांजेर 1 बस मात्र संचार करता। घराच्यान सकाळी गेल्ली विद्यार्थी रात्रीन घरा पावतात। उळवी जोयडा मार्गा मदीं आशिल्ल्या गांवच्यान मेळून सुमार 70 विद्यार्थी सद्दी शाळा कॉलेजाक वयतात, पण ह्या मार्गान एकच बस संचार करता। काही वेळाचेर बसाचेर जागो बी उरना। ताका लागून ह्या मार्गान आनी बस संचार दवरूंक जाय अशें स्थानीक लोकांनी मागणी केला। सार्वजनिकाल्या संपर्काक मेळन जाल्ले तहसीलदारा विरुद्ध हळयाळ MLA RV Deshpande हेमी क्रोध व्यक्त केले। मुंडगोड तहसीलदार शंकर गौडी हेमका फोन कॉल करून गरम जाल्ले आरवी देशपांडे आपूण हांगा कित्याक गरू राखूंक येयला, तुजे विरुद्ध रेव्हेन्यू मिनिस्टराक कंप्लेंट दिता। सार्वजनिक आपल्या कडेन सगळी समस्या सांगतात, सार्वजनिकाल्या संपर्काक तुका रावूंक जायना अशें आरवी देशपांडे हेमी तहसीलदाराक सांगलें। मुंडगोड पर्यटक मंदिरात भेट दिवन सार्वजनिकाली समस्याक आयकूंक देशपांडे हेमी येयले। ह्या वेळाचेर तहसीलदार हजर जाल ना, तेजेर देशपांडे हेमी क्रोध व्यक्त केले। ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ. ಏ ದನ ಕಾಯ ನಾಯಿನೇ ದನ ಕಾಯಕ್ಕೆ ಬಂದೇನೆ, ನಾಯಿ ತಗ ಬಂದೇನಿ. ಇಲ್ಲೇ ಜನ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದ 100-200 ಜನ ಅದಾರ ಇಲ್ಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರೆಲ್ಲ ಹೊಯ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದಾರೆ, ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಸರಿ ಇಲ್ಲ ತೆಗೀರಿ ಅವಂಗಂತ. ಜನ ಸಂಪರ್ಕ ಇಲ್ಲ ನಿಮಗೆ, ಜನರ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಕೊಡೋದಿಲ್ಲ ಅಂತ. ನೀವು ಇವಾಗ ಕುಡಿಡ್ರಿ, ನೀವು ಸಿ ಪಿ I ಕುಡಿಡ್ರಿ, ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಇರ್ಬೇಕಾಗಿತ್ತು. ನೀವೇ ತಿಳ್ಕೊಡ್ರಿ, ಹುಡುಗ ತಿಳ್ಕೊಡ್ರಿ. ಏನು ಜನರ ಕೆಲಸಗಳು ಯಾಕೆ ಮಾಡುದಿಲ್ಲ? ಜನರ ಕೆಲಸ ಯಾಕೆ ಮಾಡುದಿಲ್ಲ? उत्तर कन्नड जिल्ह्यांत लॉटरी नांवाचेर सार्वजनिकांक लुटचो धंदो सुरू आसा। हो धंदो बंद करूंक क्रम घेवंक जाय अशें आग्रह करून कर्नाटक रक्षणा वेदिकेचे गजसेना हेमी एसपीक आनी डीसीक अर्ज दिलात। कर्नाटकांत लॉटरी निशेध करून सरकारान आदेश केला, जाल्यार आतां काही कडेन लॉटरी नांवाचेर सार्वजनिकाले पयशे लुटचे धंदे सुरू आसात। लॉटरी तिकेट करून विकतात, जाल्यार बी जिल्हा प्रशासन कितेंच क्रम घेयना। मुर्डेश्वर हांगा व्हड प्रमाणांत लॉटरीचो धंदो सुरू आसा। सोशल मिडियात एडवर्टायज बी जायत आसा। राज्यात निशेध आशिल्ली लॉटरी कानूना भायर करचे लोकां विरुद्ध क्रम घेवंक जाय अशें आग्रह करून जिल्हाधिकारीक आनी पोलीस वरिश्ठ अधिकारीक अर्ज दिला। आयज इतलोच न्यूज. मुखार न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्रायब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.